आजच्या दिसा नियाळ करून देवाचे उत्तर काढला. रोमांकारांक बरयल्या 8व्या अध्यायात 11वें वाक्य. रोमांकारांक बरयल्या 8व्या अध्यायात 11वें वाक्य. हांगासर देवाचे उत्तर सांगता. तितलेंच न्हय, जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयलेलो देवाचो आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार जेजू क्रिस्ताक उठयलेलो उठयलेलो मेल्ल्या देव तसो आत्मो तुमच्या विनाशी कुडीक नव्या जिवान भरतलो. If the Spirit of God who raised Jesus from the dead lives in you, then He who raised Christ from the dead will also give life to your mortal bodies by the presence of His Spirit in you. समजलें देवाचें उतर कितें सांगता? कोणाक उठयलो आत्मो आमी कितें आचरण केलें फाटल्या दिसांनी? जेजूचे पुनर्जीवनपण, रिजरेक्शन वयमो. जेजू थंयच फोंडांत उरलो की उठलो? कशें उठलो तो? देवाच्या हांगासर देवाचें उतर सांगता. रोमाक देवाच्या आत्म्यान ताका उठयलें म्हळ्यार मरण जावन दी, मरणाच्यो खंयच्योय संगती जावन दी आमच्या जेजूक फोंडांत दवरूंक शकलो नात वयमो. देवाचो आत्मो देवाक कितें केलें? जेजूक मरणाच्या फोंडांतलो उठयलो मोगाच्यान. हांगासर देवाचें उतर सांगता तसो आत्मो जेजूक खंयच्या फोंडांत खंयच्या मरणांत उठयलो आत्मो तो खंय आसा? म्हजे थंय आनी तुजे थंय आसा. तो कितें करता? आमच्या जिवाक कितें करता? नवें बळ दिता. तर आमच्या कुडीक खंयचे मरणाची सकत आपटूंक जाता की न्हीद येता की कितें? न्हीद आयल्यार अर्थ कितें म्हळ्यार तो आत्मो आमचे थंय ना वयम. जेजूचे पुनर्जीवनपण सांगताना कितें जायचें? आमी सगळीं उठून बसाचें, जागे आसाचें. कित्याक हांगासर देवाचें उतर सांगता तसो आत्मो आमकां कितें करता? थंय नव्यान बळ दिता थंय वयम. समजता की तर आमच्या थंय जावन दी, आमच्या कुडीन जावन दी कितें करचें? खंयची मरणाची सकत म्हळ्यार खंयची जावन आसा? खंयची मरणाची सकत म्हळ्यार ह्या खंयची मेल्ली सकत म्हळ्यार जीवनातली सकत. आमच्या कुडीक जीव जावन दी, आमच्या आत्म्याक जीव जावन दी. हाडिनातली सकत आमचे थंय काम करूंक नसो म्हणटा. म्हणजे खंयची पिडा जावन दी, या खंयची खोटी सकत जावन दी, या आमचे थंय खंयचेय खोटेपण आसूंक नजो म्हण देवाचें उतर सांगता. आमी कितें करीचें? आमचे थंय आमी जर तर आमी जीवनपण आचरण केना जाल्यार आमी कितें करीचें? 40 दीस आमी कितें करता? उपास करता वयम. उपास करता, मागणी करता. कित्याक करता? आमच्या पाक्की जिणेंतावन भायर येवंक Don't worry about it, because I will get confused. So आमी कितें करीचें? खंयच्याय संगती आमचे थंय खंयचेय उणेपण आसत जाल्यार त्या उणेपणांतल्यान आमी कितें करीचें? भायर येचें मोगाच्यान. समजता की? देखून आमी कितें करता? 40 दीस आमी उपासांनी मागणे करता जाल्यार असो अर्थ कितें? कितें आमचे थंय बेजारी आसत जाल्यार, खंत आसत जाल्यार, निराश आसत जाल्यार, या आमचे थंय खंयच्याय तराचे उणेपण आसा जाल्यार कितें करीचें? आमी ताचे तोंड भायर येचें. म्हळ्यार ती एक मरणाची सकत म्हणून म्हळ्यार आमचे त्याचे उणेपण आमचे पाक्की सैम जावन. कित्याक एक फावटी आमी जेजू क्रिस्ताक पातयल्यापण कितें जायचें? आमी कोलोसेकारांक पयल्या पत्रांत 27 वाक्य सांगता. रीड सिस्टर. क्रिस्त आमचे थंय कितें जावन आसा? एक भरवशाचो आत्मो जावन आसा. रीड सिस्टर. कोलोसे 1:27. जेजू क्रिस्त आमचे भितर आसा तो कितें जावन आसा? आमकां एक भरवशाचें मूळ जावन आसा. एक आमच्या महिमेचो भरवसो जावन आसा. Say something like God's plan is to make known. No, 1:27 last year. Christ is hope of glory. Christ is in me is the hope of glory. 1:27. Okay, read from. Christ in you, which means that you will share in the glory of God
थंय जेजू आसा म्हळ्यार ताचो अर्थ कितें आमी देवाची महिमा सगळ्यांकी वांटचे जावन आसा. देवाची महिमा कितें जावन आसा? देवाची महिमा आमचे आसल्यार कितें जाता आमी हेरांक जेजूची महिमा दाखोवंक शकता. मोगाचेर आमी कितें करता देवाक आमचो देव कोण म्हणून आमी कितें करता हेरांक कळीत करता. आमचो देव कोण जावन आसा? मेल्ल्यांतलो उठयलो देव जावन आसा. मेल्ल्यांतलो उठयलो देव आमचे ते असल्यान कोणाच्या जिणेंत खंयची मेल्ली संगत म्हळ्यार कोणाच्या जिणेंत संतोष ना, कोणाच्या जिणेंत पिडा आसा, कोणाच्या जिणेंत निराश आसा, कोणाच्या जिणेंत राग आसा जाल्यार कितें जाता ताचे जावन भायर येवंक साध्य जाता. मोगाचेर आमी चिंता आमच्या कुटुंबांत जर तर एकामेका राग आसा जाल्यार ते कोण करता? ते देवसराचें काम जावन आसा. आमची कुटुंबाची सगळी बरीच मोगाचेर आमची भाऊ भयणी सगळी कोण जावन आसा? देवाची भुरगीं जावन आसा. त्या खातीर आमी कितें करीचे आमी देव कोण म्हणून आमी पयलें समजाचे. आमी कोण म्हणून आमी पयलें समजाचे. देखून आमी केदाळे कितें करता 40 दीस आयले म्हणटना आमी बरें करून फास्टींग करता. त्याच्या उपरांत आमचे पुनर्जीवनपणाचे जाल्या उपरांत आमी चिंता आमी जेजू खातीर रडोवंक जालें आतां आमी गम्मत करयेत वय मग आतां आमी 40 दीस सबार जाण कितें करतात सोरो पिवचे सोडतात वय मग मांस खावचे सोडतात. पूण दुसऱ्या करेजमाच्या ब्रेस्तारा दिसत रियेकल्यांच्या घरात दुकरा मांस हाडणं जाता, सोरो हाडणं जाता. निमाणा शुक्रार आयल्यान कितें करता रांदून आमी वेता मिसातावन भायर आयल्यान कितें करता कंप्लीट मागीर थंय जावन आमकां गम्मत वय मग अशें आखा आमी करेजम म्हणना मोगाचें करेजम म्हळ्यार केल्यार पाताक जायना. पूण आमी कितें करता ते एक भक्तीपण आमी उलोवचे खातीर कितें करता आमच्या इगर्ज मतांनी आमकां थोडे कायदे घाल्यात वय मग कित्याक म्हळ्यार आमी भक्तीपण करीचे मात न्ही आतां मात्र न्ही पयल्यान जावन देवान कितें केलां देव आमी एक्सोडसान बुकान पळयल्यार थंय म्हणटा फस्टांचे फस्ट आचरण करूंक थंय एक कायदो दिला आनी त्या कायद्या प्रकार आमी करीचे. कित्याक करीचे म्हळ्यार आमच्या भुरग्यांक मुखार कळ्याचे वय मग आमच्या भुरग्यांक नंतर आतांच्या भुरग्यांक कळीत आसा की थोड्यांक क्रिसमस म्हळ्यार कितें कळीत आसना, इस्टर म्हळ्यार कितें कळीत आसना मोगाचें न्हू. ह्या खातीर आमच्या मलगड्यांनी कितें केलां थोडे कायदे बरी करन आमकां ते 40 दीस निमाणो शुक्रार हर एक आमी आचरण करचे बरी केला मोगाचें. कित्याक अशें करतना कितें जाता आमचो जेजू कोण आमच्या जेजून कितें केलां म्हणून तें आमी हेरांक मुखल्यार आमच्या संततीक दाखोवच्या खातीर आमी कितें करता हें सगळें करता शिवाय न्ही. त्या दीस मात्र आमी 40 दीस उपास करचे. ताच्या उपरांत पयल्यांचे बरेच जावचे वय मग कितले जाण आसा आमी पळयलां वय मग 12 जाण कितें करता कित्याक म्हळ्यार माऊ निमाण्या ब्रेस्तारा दीस आमी मिसाक भायर सरतना त्या दाडात दुकरा मासाचो स्मेल येवंक सुरू जालो. त्या दाडा हांवें चिंतलें म्हळ्यार आज आमी रांदून दवरता फाल्यां शुक्रारा फुल्ल आमी कितें उपास करता सांजेर मीस जाल्यानंतर सुरू करता. मोगाचें न्हू आख्खा उपास म्हणनात ते सगळे आमच्या कुडीक जाय आसता आमी सगळें करीचे. पूण आमी करतना कितें करीचे आमच्या कुडीक दंडवली म्हळ्यार आमची कूड बदलावण जायचे. कशें जायचे आमच्या जीवन बदलावण करून आमी दाखयचे मोगाचें न्हू. त्या खातीर आमच्या कुडींत कितें उणेपण आसा ताचे जावन आमी कितें करीचे भायर येयचे. त्या दाडा मात कितें जाता आमचे ते आसलो जेजू कोण म्हणून कळटा. आमचे ते जेजू देवाचें उतर म्हणटा क्रिस्त महिमेचो आमी क्रिस्त आमचे ते आसल्यान कितें जाता आमी हेरांक महिमा वांटूंक जाता मोगाचें नाजाल्यार जाता की आमी जर तर चिंत्यान आमचे कूड कितें जावन आसा कूड कितें जावन आसा देवाचें मंदिर जावन आसा. तर देवाच्या मंदिरांत सोरो दवरूंक जाता की तुमच्या आल्तारेर हांव आतां सोऱ्याची बॉटल दिया म्हळ्यार दवरा म्हळ्यार दवरतात की ना वय मग घरान घरी येतलो आमी कितें करता आल्तार म्हूण करता गिना करता वय मग तातूंत आमी कितें कानां दवरता बायबल दवरता वय मग पवित्र पुस्तक दवरता. थोडी देवाचे
उदक जावन पवित्र उदक दवरतात सोऱ्याची बॉटल दिल्यार दवरतात की दवरिना आमी वय कित्याक दवरिना सांगा कित्याक दवरिना कित्याक चिंता ती आल्तर पवित्र म्हणून आमी चिंता वय मग पूण ती आल्तर देवाचें घर न्हय आमी कितें करता एक देवाक एक आमच्या घरांत एक मान दिवच्या खातीर आनी पवित्र पुस्तक एका मानाच्या जाग्यार दवरच्या खातीर एक आमी आल्तरे बरी करता वय मग पूण देव त्या आल्तरेर जियेता गे देव थंयसर आसना देव थंयसर आसता आमच्या जीव आसलेल्या मंदिरांत म्हळ्यार ताणेंच बांदलें मंदिर तांचें आमी मात समजता गे आमचे काळीज जीव आसलें कित्याक जीव आसलो देव खंय जियेता जीव असल्या आमच्या मंदिरांत जियेता वय मग देखून आमी कितें करूचें तें मंदिर म्हळ्यार आमची कूड आमी कितें करूचें पवित्र दवरीचें मोगाचें त्या कुडींत सिगरेट वडचें जावं दी सोरो पिवचें जावं दी या कसल्यांच वायट करचें आमी कितें करूचें करूंक नजो आमची जीब आमी कितें करूचें सांबाळीचें देखून देवाचें उतर आमकां सांगता कितें कुडीक कितें तोंडांत भितर येता त्या मनशाक मेळयना पूण तोंडांत भायर येवचें कितें करता मनशाक मेळयता मोगाचें त्या खातीर आमची जीब केदाळे आमी कितें करूचें देवाचें उतर उलोवचें आसाचे शिवाय आमी आमच्या तोंडांत खंयचेंय गॉसिप जावं दी हेरांक वायट उतरां जावं दी आमी उलोवंक नजो तेदाळे कितें जाता देव आमकां कितें करता देवाची महिमा म्हळ्यार जेजू आमचे भितर रावता मोगाचें त्या खातीर जर तर आमी पुनर्जीवनपण जाल्ल्या जेजूची ती सगळी सकत आमी पळयत जाल्यार कितें जायचें आमी आमकांच आमी नितळ करीचें त्या खातीर देवाचें उतर सांगता फर्स्ट थेसलोनियन 4:7-8 पहिल्या थेसलोनिकांत बरयल्या 4थ्या अध्यायांत 7 आनी 8 उतर सांगता देवान आमकां अनिश्कळपणांत जियोंक आपोवंक ना भाग्यवानपणी जियोंक आपयलां देखून जो कोण ह्या संगतीची बेपर्वा करता तो मनशाची न्हय भगार पवित्र आत्मो पाठयतल्या देवाचीच बेपर्वा करता For God did not call us to impurity but in holiness. Therefore, whoever rejects this rejects not human authority but God who also gives His Holy Spirit to you. समजता गे देवान आमकां जर तर जे देव आमचे थंय या देवाचो आत्मो आमचे थंय रावचे जाल्यार आमी कितें करूचें देवान आमकां सगळें पवित्र पुस्तक कित्याक पवित्र पुस्तक दिलां म्हळ्यार तो पवित्र पुस्तक कितें जावन आसा आमी चिंते जर तर एक आमी वॉशिंग मशीन कान गेले आमी चिंते जाल्यार आमकां कितें दिता ताचें सांगता एक मॅन्युअल बुक दितात पळय मग इन्स्ट्रक्शन हाव टू यूज कशें आमी यूज करीचें म्हणून आमकां एक इन्स्ट्रक्शन बुक मॅन्युअल बुक दिता तशेंच बायबल कितें जावन आसा आमचें जीवन आमी कशें चलाचें म्हणून इन्स्ट्रक्शन तातूंत हर एक इन्स्ट्रक्शन खंय आसा पवित्र पुस्तकांत आसा मोगाचें त्या खातीर हांगासर पहिल्या थेसलोनिका घरांत देवाचें उतर सांगता देवान आमकां अनिश्कळपणांत म्हळ्यार इम्प्युरिटी प्युअर असलें जीवन जिवंक आपयल्या शिवाय अनिश्कळपणांत जिवंक आमकां देवान आपोवंक ना बघार भाग्यवानपणी जिवंक आमकां आपयला देखून जो कोण हे सगळें सोडून कोणाक एक पवित्र जिणी जियोंक नाका तो करिना जाल्यार कितें जाता आमी आमचेंच जिवन जियेल्यार हांगासर देवाचें उतर सांगता देवान दिल्लो तो पवित्र आत्म्याक आमी कितें करता काय ताची आमी बेपर्वा करता मागीर ताका आमी निग्लेक्ट करता ताका आमी मान दिना देवाचें उतर सांगता मोगाचें त्या खातीर आमी कितें करूचें एक भाग्यवानपणी जिणी आमी जियेचें हेरांनी आमकां पळयतनाच आमी कोण म्हण तांकां कळ्ळेचें मोगाचें न्हू आमी कोण जावन आसा म्हणटा आमी जावन आसा कोणाचो एड्रेस आमी देवाचो एड्रेस जावन आसा मोगाचें न्हू आमच्या देवाचो म्हळ्यार क्रिस्तांवाचो क्रिस्तांव म्हळ्यार कोण हांव क्रिस्तांव म्हणटा ताचो एड्रेस कोण जावन आसा त्या क्रिस्ताचो एड्रेस कोण हांव आनी तूं क्रिस्तांव
क्रिस्ताचो एड्रेस जावन आसा मोगाचें आमकां पळयतना एक नीज देव कोण म्हणून हेरांक कळीत जाय जर तर आमचे तावन हेरांक नीज देव कळीत जायना जाल्यार आमी आमकां क्रिस्तांव म्हूण सांगूंक आमी योग्य न्हय मोगाचें त्या खातीर आमी कितें करीचे ह्या संवसारांत निजायकी त्या पुनर्जीवनपणाची त्या रिजरेक्टेड जेजूची रिजरेक्टेड क्रिस्ताची आमी ती सकत आमी पळयचे जाल्यार ती सकत आमचे थंय काम करीत जाल्यार आमी कितें करीचे ह्या संवसारांत आसतना देवाक आनी हेरांक मानवांची भुरगीं जावन आमी चलाचे. एफिशियन्स 3:20 थंयसर देवाचें उतर सांगता आमचे थंय आपली सकत चलयतल्या आनी आमी मागतां ताचे प्रास वा आमी चिंतां ताचे प्रास तितल्याच चड मापान चड वस्तू करूंक सत्यल्या देवाक पवित्र सभेंत आनी जेजू क्रिस्त थंय महिमा जावं. Now to him who by the power at work within us is able to accomplish abundantly far more than we can ever ask or imagine. हांगासर देवाचें उतर सांगता आमचे थंय आपली सकत चलयतल्या आनी आमी मागतां आमी कितें मागतां जर तर तुमी देवा कडेन मागतात जाल्यार म्हाका तें जाय हें जाय तुमी तें मागतात जाल्यार हांगा देवाचें उतर सांगता तुमी मागल्याच्यानी तुमी चिंतच्यानी चड दिवस देव आमचे थंय आसा की कोण तो मरणाच्या जिवन कोण जालो देव आमचे थंय आसल्यान कितें जाता देव आमी मागल्याच्यानी आमी चिंतल्याच्यानी चड दिता केदार दिता म्हळ्यार स्टार्टिंगाक सांगता आमचे थंय आपली सकत चलयतल्या म्हळ्यार ती सकत कोण चलयता पवित्र आत्मा आमचे थंय ती सकत चलयता म्हळ्यार ताची सकत चलयता ती सकत आमचे थंय आसल्यार मात्र कितें जाता आमी चिंतल्याच्यानी आमी मागल्याच्यानी चड देव आमकां दिता खंय त्या खातीर हांवें पयलें सांगलें रोमाकारांक 8व्या अध्यायांत 11वें वाक्य कितें म्हणटा जेजू क्रिस्त कितें केलो मरणांतलो उठयलो देवाचो आत्मा खंय आसा आतां म्हजे थंय आनी तुजे थंय आसा जाल्यार कितें जाता आमकां आमच्या कुडीक म्हळ्यार आमच्या कुडीक जावं दी आमच्या जिणेक जावं दी कितेंय उणेपणांतल्या बरी कितें जाता तो आमकां रक्ता मोगाचेर पुनः केदार तो आत्मा आमचे थंय काम करीत जाल्यार आमी कितें करीचे एक भाग्यवानपणाची जिणी आमी जियेचे पडटा त्या वेळा मात कितें जाता देव आमचे थंय काम करूंक साध्य जाता. कोलोसियन्स 3:8-9 कोलोस्यकारांक बरयल्या 3ऱ्या अध्यायांत 8वें आनी 9वें वाक्य हांगासर देवाचें उतर सांगता आतां राग क्रोध खरी मस्त निष्कुचर आनी गाडी सवय हे सगळें तुमी पयस करा एकामेकाक फटय नाकात पोरण्या सैमाक ताच्या कर्तव्या समेत पाठ करून नवे सैम तुमी नेसल्यात. But now you must get rid of all such things: anger, wrath, malice, slander, and abusive language from your mouth. Do not lie to one another, saying that you have stripped off the old self with its practices. हांगासर कितें म्हणटा देव आमी कितें करीचे त्या खातीर ती देवाची सकत आमचे थंय निजायकी काम करीचे जाल्यार आमी कितें करचें पयलीं आमचो राग क्रोध खरी मस्त निष्कुचार समजता हे सगळे मंगळूरच्या कमनेंतले शब्द जावन आसात हे सगळे राग एक कळटा वय राग सगळे लँग्वेजान सेम आसा केदार हो राग आनी क्रोध आमी सोडटा मोगाचो केदार कितें जाता तो देवाचो म्हळ्यार आमच्या पोरण्या सैमाक आमी कितें करीचे पाठ करीचे आमचे मेन प्रॉब्लेम म्हळ्यार आमकां बगसूंक मात्र आमी तयार ना मोगाचेर आमी खालते जावंक आमी तयार ना आमी कितें करता आमकां आमच्याच भुरग्यांक जावं दी आमच्याच भाऊ भयणांक जावन आमी कितें करता बगसूंक आमी केदार तयार ना मोगाचेर केदार आमी रागान मुखार वता केदार कितें जाता तो आत्मा आमचे थंय जियेता गे तो आत्मा आमचे थंय खंडीत जियेना मोगाचेर त्या खातीर जर तर तो आत्मा आमचे थंय जिये जाल्यार आमी कितें करचें पयलीं आमचो राग आमचो अहंकार आमी
सोडीच्या मोगाच्यान केदळ आम्ही ते सगळे सांगता मोगाच्यान त्याला कितें जाता देवाची महिमा आम्ही पळोवंक शकता आम्ही उत्पत्ती पुस्तकान पळयता थंयसर आम्ही आमकां हर एकल्यांक कळीत आसा जुजे वयमो जाकोबाचो पूत जुजेक कितें करता ताचे भाव कितें करतात ताका कितें करतात सगळ्यांक कळीत आसात त्या जुजेक ती काणी करतात ताचे उरले भाव जाकोबाचे उरले पूत कितें करता ताचेर मोसर करता कितें म्हळ्यार हो जुजेक देवान विशेष रितीन ताका विंचून काडले जावन आसा आनी ताका एक देणे आसलें स्वप्न पडचे आनी त्या स्वप्नांत देव कितें करतलो ताचे मुखले कितें ताचे प्लॅन आसा तो स्वप्नांत ताका तो दाखयतलो मोगाच्यान आनी थंयसर आमी पवित्र पुस्तकांत पळयता जाकोब जुजाचो मस्त मोग करतलो कित्याक म्हळ्यार जाकोबाची कळीत आसलें आपणाचो पूत जुजेक विशिश्ट व्यक्ती जावन आसा हाचे जावन देवाची महिमा देव दाखयता म्हणून ताका कित्याक म्हळ्यार जाकोबी कितें करतलो देवाक खाल जावन चलतलो मोगाच्यान आनी केदळा तो जाकोब जुजेचो विशेष रितीन मोग करतलो एक दीस जुजे जाकोब जुजेक सांगता ओस तुज्या भावांक इल्लेशें पळोवने ते खंयसर कितें करतात म्हणून ते जाल्यार कितें करतात ताच्या भावांक पयल्यान साचे लागीं का कितें करनाले मोग करतलो न्ही ताचे भाव कितें करतले रेशम आनी एक शब्द आसा मसोर करतले ते वर जेलस जुजेचे भाव जुजे वयर कितें करतले मसोर करतले मोगाच्यान तसो चड ते द्वेश करतले केदळा ताका स्वप्न पडटा तो स्वप्न सांगल्या तक्षण ते आनीक तसो द्वेश करतले त्या खातीर तांणी कितें केलें थंयसर सगळी शीन पळया देवाचें उतर आयकत आसतना तुमचे मन तुमचे दोळे खंयसर वसूंक नजो त्या दोळ्याक कळटा की तुमचे खंयसर आसा तुमचे काळीज कितले आयकूंक तयार आसा समजता मोगाच्यान देखून आमी देवाचें उतर आयकत आसतना सगळें आमचें मन खंय दवरचें देव उलयतना कितें करता आमच्या काळजांत देव उलयतना देव आमच्या काळजांत आमी आयकतना आमच्या मतीन आमच्या कानान आयकतना देव आमच्या जिणेंत काम करता मोगाच्यान त्या खातीर आमी एका कानांत आयकुचें आनी एका कानांत सोडचें न्ही हांगासर कितें करता जुजे केदळा ताची स्वप्नां सांगतना आनीक तांकां मोसोर जाता मोगाच्यान आनी आमी पळयता थंयसर वाचल्यार 40 अध्याय उपरांत वाचतना 39 जावन आमी वाचल्यार ताच्या पयले जुजेक कितें करतात थंयसर ताका विकतात पोतिफराक विकतात मोगाच्यान ते सबार ताच्या उपरांत मस्त काणी आसा ताका मारूंक पळयतात ताका बांयत उडयतात थंय जावन काडन तसो जीव येसो नाका म्हणून वचून ताका इश्माएल घराक वेपार करतल्यांक विकतात मोगाच्यान थंयसर तो पोतिफराच्या घरा येवन पावता आनी ताच्या उपरांत आमी पळयता 40 आनी 1 अध्यायांत थंयसर आसल्या उपरांत जुजेक सबार कश्ट येतात मोगाच्यान पोतिफराची बायल ताका डिस्टर्ब केल्ल्यान तो जेलांत वचून पावता मोगाच्यान मागीर एक दीस येता ताच्या उपरांत ताका जेलांत जावन भायर येवचो दीस येता आमी पळयता 40 आनी 1 अध्यायांत 41 चॅप्टर 41 वर्स 14 उडास करूंक बारी सुलभ आसा 4114 फरावियान जुजेक आपोवंक धाडलो तांणी ताका बंद घेतलो तुटकन भायर हाडलो जुजेन आपले खाड तासले आपली मुस्तैकी बदलिली आनी फराविया मुखार येवन रावलो Then Pharaoh sent for Joseph, and he was hurriedly brought out of the dungeon. When he had shaved himself and changed his clothes, he came in before Pharaoh. हांगासर आमी कालम पळयता म्हळ्यार थंयसर देवाचें उतर सांगता केदळा फरावियाक बंदेंत भायर जुजेक बंदेंत फराविया मुखार हाडचे खातीर बंदेंत थंय जण येवन सांगल्या तक्षण जुजे कितें करता थंयसर देवाचे कोंगण्यान म्हणटा तुटतान तो भायर आयिल्लो खंय ताणें थंयसर इसाक घेतालें तुका फराव्या घातला फराव्याची गरज पडटना फरावो ताका आपयता पूण ताणें केली चूक कांयच ना तरी तो थंयसर एकय सवाल विचारना कित्याक म्हळ्यार पयलें म्हाका तुमी सांगा हांवें कित्याक
कित्याक तुमी हांगा म्हाका घातलें हांवें सूख करूना कांयच तो उलयना मोगाचें ना ताणें सूख करना तरी तो कितें करता तो ते फरारिया घरांचो जावन दी या आतांच्या भावांचो जावन दी थंयसर तो मतीन राग दवरिना मोगाचें ना ताका इतलें दुखयलें ताच्या बापाय जावन ताका भायर हाडलो ताका विकलें ताका इतले कश्ट दिल्यार कितें करता थंयसर आमी पळयता देव कितें करता देवाचें उतर सांगता जुजेन मात्र कोणाय वयर राग म्हणून ते दाखोवंक ना म्हणटा मोगाचें ना जाल्यार कितें करता देखून देवाचें उतर आमी पळयता थंयसर जुजेच्या उत्पत्ती पुस्तकांत आमी 39 वाचल्यार आमकां हरी एक फावटी आमी कितें वाचता देव जुजे सांगता आसलो म्हणटा ताका ताणें एक दीस आमी जाल्यार कितें करता एक ल्हान सूख दिल्यार कितलीं वर्सां उडास करता सांगा कितलीं वर्सां उडास करता आमच्या बाबान जावन दी आमच्या घोवान आमच्या भुरग्यांनी कितलीं वर्सां मोट्टा म्हणसर आमी बगसूंक तयार ना मोगाचें आमी कितें करता तेंच उलयता तांची सूख आमी परतून परतून तेंच उलोवन उलोवन कितें करता देव आमचे सांगता रावता गे सांगा देव आमचे सांगता रावता गे आमी तुमी कितलेय मागणे करा कितल्यो रेतिऱ्यो करा मोगाचें न्हू देव आमचे सांगता रावना जर तर आमचे थंय जर तर कोणाय वयर इल्लोसो राग आसा जाल्यार या खंयच्याय रितीचो द्वेश आसा जाल्यार आमी हेरांक बगसूंक तयार नाल्यार कितें जाता देव आमचे सांगता रावता गे देव आमचे सांगता रावना मोगाचें ना तुमी आमी एक उडास तरेचे जर तर आमी चिंताव जाल्यार जीवन सगळो देव आमचे सांगता आसा जाल्यार कितें जायचें आमी त्या जेजू बरी आसाचे मोगाचें तो पवित्र आत्मा कशें आसाचे आमचे ते आसाचे पवित्र आत्म्याची फळां कितें पवित्र आत्म्याची फळां फर्स्ट एक सांगा पयलो एक सांगा फर्स्ट फळ जावन आसा खंयचें लव वय मोग जर तर देव कितें जावन आसा देव मोग जावन आसा जर तर आमचे ते मोग नाल्यार कितें जाता जर तर आमचे ते मोग आसा जाल्यार आमी कितें करता आमी कोणाय की बगसूंक तयार आसा मोगाचें न्हू त्या खातीर आमी चिंताव जाल्यार आमकां जर तर त्या पुनर्जीवनपण जाल्ल्या देवाची सकत आमचे ते राव जाल्यार आमी कितें करूचें पयलें ते मोगाचें काळीज आमचे ते घालीचें मोगाचें जर तर आमचे ते मोग ना जाल्यार कितें जाता ताचे उपरांत सगळें सुरू जाता राग द्वेश मसर आमी कोण म्हूण पळयना मोगाचें ना त्या खातीर जर तर आमी आज ते रोमाकाराक बरयल्ल्या 8व्या अध्यायांतलें 11वें वाक्य आमचे ते जर तर काम केल्यार कितें जाता आमचे ते काम करीचे जाल्यार म्हळ्यार आमच्या जेजूक उठयलो तो आत्मो आमचे ते जिये जाल्यार आमी कितें करचें आमच्या हर एक खोटेपणांतल्यान आमी भायर येचें मोगाचें ना जाल्यार कितें जाता तस जेजूक मरणांतलो उठयलो आत्मो कितें करता आमचे ते काम करता आमच्या जिवाक कितें करता नवो जीव हाडटा मोगाचें ना त्या खातीर आमी जुजेचो उडास करीचे जुजे लास्ट कितें जालो जुजे कितें देवान ताका स्वप्नांत दाखयलें तशेंच जाता मोगाचें ना जुजे कितें जाता त्या फतीफराच्या घरांत कितें जाता तस थंयसर एका फतीफराच्या जाग्यार देव ताका दवरता मोगाचें ना फतीफर राय म्हणटा तूं आयल्या उपरांत तो देव ताचे सांगता आसा म्हणून फतीफराक समजतलें थंय देव ताचे सांगता आसा म्हणून जेलांत आशिल्ल्या त्या अधिकाऱ्याक समजतलें थंय तर आमी चिंतेचें जुजे कसो जियेतलो म्हूण आमी समजाचें जर तर म्हाका पळयतना हर एकल्यांक देव म्हजे सांगता आसा कळ्ळें जाल्यार कितें करूचें म्हजी जिणी कितें जावचें सगळ्यांक समाधान हाडीचें वय मू सगळ्यांच्या जिणेंत संतोष हाडटलें कितें जाता देवाक पळयतना कितें समजता ओ वय देव ब्रदर सेबास्टियन सांगता आसा म्हूण समजता वय मू देखून आमची जिणी पळयता देखून हांवें म्हळें आमच्या देवाचो एड्रेस कोण आमी जावन आसा आमकां पळयतना हेरांक कळ्ळें वो क्रिस्तांव जावन आसा हाचे सरशीन गेल्यार कितें जाता आमच्या समस्यांक परिहार लभता या आमकां इल्लोसो संतोष मेळटा आमकां इल्लोसो समाधान मेळटा न्ही ताच्या बदलाक आमी बागाक गेल्यार आमकां समाधान मेळटा ह्या मूवी पळोवंक गेल्यार वय मू आज म्हाका मस्त बोर जाला देखून हांव खंय वता हांगा कितें जातालें तियात्र ताणें आसा कोमणे तियात्र तो सोबती म्हाका सांगूंक खेळना
वय आमी ताका सगळं सोन कितें करता टाइमपास करता मोगाच्यान थंयसर जाता की समाधान मेळटा गे एका घडये थंयसर डबल जोक करून उलयतात जोक आयकता त्या घडी हसता वता वय देवाक ते मन वता गे सांगा देवाक ते मन वता गे देवाक ते मानवाना कितें म्हणल्यार दोनंत आत्मे अशे एक पवित्र आत्मा आनी एक खोटो आत्मा जर तर खंयसर पवित्र आत्मा मेळना त्या थंयसर आमी वचचे गे थंयसर आमी गेल्यार कितें जाता खोटो आत्मा आमचे थंय येता मोगाच्यान आमी चिंता थंयसर कितें पातात आसा थंयसर पातात ना तर आमी चिंता मात्र पूण थंयसर देवाचो आत्मय ना मोगाच्यान थंयसर देवाचो आत्मा ना थंयसर असो आत्मा तो खंयच्याय रितीचो जावन तो आत्मा कितें जाता खोटो आत्मा जावन आसा आमकां देवा जावन पयस करता मोगाच्यान त्या खातीर जर तर आमी आमच्या जिणेंत देवाची महिमा सारक्या रितीन पळय जाल्यार कितें करीचें आमी देवाक मानवचें मात्र आमी करीचें मोगाच्यान हांव पयलें एखादें काम करनासतना एका चेडवान सांगचें आसलें तुजें लायफ खाली ब्लॅक एंड व्हाईट म्हणचे तुवें खाली सदां सगळं थंय बायबल मात्र वाचताय खाली बायबल वाचतल्यांचें लायफ खंय ब्लॅक एंड व्हाईट टीव्ही बरे खंय सो कलरफूल जायचे जाल्यार कितें करीचें खंय सगळ्या संवसारांत इल्ले मुवी पळयचे इल्ले गम्मत करीचे ते कलर ती वेळा कलरफूल खंय पुन्हा आतां तांचें जीवन पळयतना आतां तांकां म्हाका पळयतना ती म्हणटात ओ आता तू सेलिब्रिटी जालाय आता तुका मेळा जाल्यार कितें करचें अपॉइंटमेंट खान घेवचें आमी वय मग देखून आमचे जिणेंत कलर ब्लॅक एंड व्हाईट जिणी जाल्यार वडना खाली आमी बायबलच वाचल्यार वडना मोगाच्यान कितें करचें एक दीस येताना आमी कितें करचें 10 जाणांक आशिर्वाद दिवचे बरी देवान आमकां करीचें मोगाच्यान त्या खातीर आमकां सॅक्रिफायस करूंक इल्ले कश्ट जाता वय मग इल्ले दीस आमकां संवसारांतल्यो संगती सोडूंक इल्ले कश्ट जाल्यार कितें जाता पूण देव कितें करता देवाचो आत्मा आमकां आमी लागीं करतना कितें जाता देव आमकां तांची कृपा दिता मोगाच्यान आमी हर एक चिंतीचे हें केल्यार हातून देवाचो आत्मा आसा गी ह्या फंक्शनाक येताना थंयसर देवाचो आत्मा आमकां मेळटा गी म्हूण आमी चिंतीचे तशें म्हणून सगळ्या काजारांनी वचनाक दम सांगना हांव काजारांनी वसा मात्र थंयसर कधी एक खोटेपणांत एक जायनाकात मोगाच्यान तांकां बेजार जाता म्हणून म्हाका सोरोप येवंक मन ना पूण तांकां बेजार करूंक नाका वय मग आमी सबार फावटी कितें करता म्हज्या देवाक हांव दुखयता पूण म्हज्या इश्टाक म्हाका दुखोवंक नाका वय मग पूण कितें करता इश्ट आमच्या कुडीक पिडा येताना इश्ट आमकां गुण करता गे आमचे पयशे मोग जाताना कश्ट येताना इश्ट येता गे त्या वेळार कोणी मोगाच्यान आमी आमकां सबार जाणां मेळटात तांचे सांगात पयशे आसतना तांचे सगळे इश्ट असतात उपरांत खाली कोण जाय ब्रदर्स मात्र जाय ब्रदर प्लीज प्रे फॉर मी प्लीज एवरीवन लव मी सगळ्यांनी आमकां सोडून घाला आज आमचे सांगात कोणी नात आमचे भाऊ भयणी नात आमचे आवय बापूय नात म्हजे लागीं सांबाळ आसतना सगळे आसले मोगाच्यान त्या खातीर आमी कश्ट येवच्या पयलें कितें करचें देव कोण देवाच्यो संगती कोण म्हूण आमकां कळीत जायचे मोगाच्यान इश्ट आमकां आसाचे पूण खंयचे इश्ट आमकां नश्टाक घालतात आमकां देवाक पयस व्हरतात मोगाच्यान तांची इश्टागत आमी करची न्हय खाली तांचे कडेन राग धरचे न्हय तांकां दुर्सोवचें न्हय पूण तांचे तावन आमी पयस रावचें कितलेंय उत्तम जावन आसा मोगाच्यान त्या खातीर रोमाकाराक बरयलें 8व्या अध्यायान देवाचें उतर कितें म्हणटा जेजू क्रिस्ताक मरणांतलो उठयलो आत्मा तसो आत्मा आमच्या कुडीक कितें करता आमच्या विनाश कुडीक म्हळ्यार नासावणेच्या कुडीक तो नव्यान भरता खंय तो नव्यान आमकां जीव दिता खंय त्या खातीर आतां आमी कोण जावन आसा रिजरेक्टेड पीपल जावन आसा म्हळ्यार जिवन जाल्ले देवाचे आमी भुरगीं जावन आसा जाल्यार ना कितें करता तिस सकत आमचें तें काम करता मोगाच्यान आमच्या कुडींत पिडा आसल्यार आमी कितें करचें लुकाच्या एवांजेलांत 9व्या अध्यायांत 10व्या अध्यायांत 19 वाक्य कितें म्हणटा रीड सिस्टर लूक 10:19 देवान आमकां कसली सकत दिल्या सगळ्या देवसराच्या कोट्या कामांक बांदून घालची आमकां सकत दिल्या See, I have given you authority
to tread on snakes and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing will hurt you. ऐकलेंगे खंयची खोटी सकत आमच्या वयर काम करूंक साध्य ना ती सगळी बांदून काडून गेल्या देवान आमकां सकत दिल्या मोगाच्यान ती केदाळ्या सकत आयल्या जेजू जिवन जाल्या उपरांत कितें आयल्या त्या सगळीक बळ आयल्या ती सकत आमचे ते आयल्या मोगाच्यान पवित्र आत्म्याचें बळ आमचे ते आसा कित्याक केदाळ्या जेजू मरणांतलो उठून 3 दीस खंय गेलो 3 दीस खंय आसलो जेजू यमकोणाक कितें करून गेलो देवसराक ताचे बळ नास करून कितें करता आतां हांव मरणांत हांव जिंकलां आतां ती सकत तेदोळनासर कितें केलें देवसरान आमचे वयर सगळी पदवी दाखयली मोगाच्यान आमकां सगळ्यांकी पक्कान दवरलें जेजू कितें करता मरणांतलो उठोवन कितें करता हांव आतां मरणांतलो उठला तुका हांवें आतां संपूर्ण नाश केला देखून ती यमकोडाची सावी हाडून जेजू उठ्ठा मोगाच्यान आनी आमकां कितें करता तो सगळ्यांकी पदवी दिता त्या खातीर आमी कितें करीचे ती पदवी आमचे ते आसा म्हूण दाखयचे जाल्यार ती पदवी आमी काम करीचे जाल्यार कितें करीचे आमचे ते असो राग मोसोर अनिश्कळपण सगळें कितें करीचे सगळें पयस करून ह्या संवसाराच्या साली प्रमाणे जियेन आसतना आमी कितें करीचे आमची मोत बदलावन करून सर्गीच्या वस्तू ते आमी कितें करीचे आमची दिश्ट घालीचे मोगाच्यो सर्गीच्या वस्तूक आमी सर्गी कितें वस्तू आसा त्यो वस्तू म्हळ्यार सर्गीची वस्तू म्हळ्यार खंयची मोग सोंसणीकाय समाधान ही सगळ्यो संगती आमचे थंय आमी भाग्यवानपण आमी जियोवच्या खातीर आमी प्रयत्न करूंक आसा मोगाच्यान त्या खातीर आतां दीस आमी आतां निमाणे दिसान येवंक पावल्या मोगाच्यान जेजू येवंक आनी आमकां काय आमी सांगूंक जायना केदाळ्या येता म्हूण त्या खातीर आमी कितें करया जर तर आमी आनीकी रागान आसा आनीकी ह्या संवसाराच्यो आनीकी संगती जाय म्हाका एक घर पावन आनी एक घर बांदीचे एक आस्त पावन आनी एक आस्त घालण्याचे ताचे खातीरच आमी जर तर तकलीफ पाड करून आसां जाल्यार मोगाच्यान कितें जाता जेजू येता आसतना जेजू येवन चलचें म्हणसर आमकां कळीत आसतना उपरांत आमी कितें करीचे ह्या कश्टांच्या दिसांत आमी दीस काडीचे पडटात आनी ते दीस इतले कश्टांचे की जर तर जेजू येताना आमी जर तर आमी वचना जाल्यार जेजू सांगत आमी वचना जाल्यार कितें जाता हांगासर कोण आसा आनी येताना पयल्या संवसारांत कोण आसलो देव आसलो वयमो पाताक जाल्ल्यान ते कितें जालें देव वचोन जेजूक धाडले ते पाताक काडच्या खातीर जेजू ह्या संवसारांत आसलो ते पाताक काडच्या खातीर जेजून कितें केलें कुशार मरून जिवन जालो कोणाक धाडलें कोणाक धाडलें आमकां हेल्प करूंक पवित्र आत्म्याक धाडलें आतां हांगासर कोण काम करता पवित्र आत्मा काम करता पूण रॅप्चर जाल्या उपरांत म्हळ्यार जेजू येवन आतां परतून जेजू येताना आमी गेल्या उपरांत कितें जाता पवित्र आत्मा हांगा आसना मोगाच्यान पवित्र आत्मा ना जाल्यार कितें जाता पवित्र आत्मा ना जाल्यार हांगा कोणाचें राज मागीर आमकां जियोंक कश्ट मोगाच्यान आतां पवित्र आत्मा आसतना आमकां समजना जाल्यार पवित्र आत्मा गेल्या उपरांत आमकां कितें जाता हांगासर जियोंक जायना त्या खातीर आमी कितें करचें हर एक घडी आमी राखून रावचें मोगाच्यान हर एक आमच्या खोटेपणांतल्यान आमी भायर येवन त्या जेजूक आमी राखचें देखून 10 लेडयांची ऑफर आयकले वयमो 5 बुधवंत 5 बूध मेळटल्यो स्त्रियो वयमो बुधवंतांनी काली केले तेल सर्ती कान गेले की आमी चिंचे नाका हांव आयतार एक दीस येताना मिसाक येता पुरो एक दीस हांव मिसाक गेली मीस कितें भद्राबान शर्मा सांगला आमकां कळीत ना गेल्या हांव बसल्या उठल्या वयल्या वयमो तितले केल्यार पावता म्हूण आमी चिंती नाकात मोगाच्यान जर तर आमचे थंय एक्स्ट्रा ऑयल ना जाल्यार एक्स्ट्रा आत्मो एक्स्ट्रा देवाची सकत ना जाल्यार कितें जाता आमी त्या बूद नातल्या त्या देडया बरी हांगास उरता मोगाच्यान त्या खातीर नांवां देखीत आमी क्रिस्तांव जिणी जियोवची नाका जर तर आमी 40 दीस बरें करून जेजूचे पुनर्जीवनपण जियेलां जाल्यार कितें करचें ते 40 दीस आमचे सगळे 365 डेज आमची जिणी दशंत आसाचे मोगाच्यान खाण जेवण बंद करच्यान बदलावन जायना बदलाक आमचे काळीज आमी
बदलीत आमचे माइंड आमी कितें करचें रिन्यू करचें म्हणटा. रोमाकाराक 12 अध्यायांत पयलें दुसरें तिसरें वाक्य वाचल्यार म्हणटा तुमी तुमचे मोत बदलया म्हणटा, तुमचे काळीज बदलया म्हणटा मोगाच्यान. त्या खातीर आमी आनी हर एक दीस आमी जागृतकान जियेवया मोगाच्यान. त्या वेळा मात कितें जाता जेजूची पुनर्जीवनपण जाल्ली सकत आमचें तें काम करता. प्रेज द लॉर्ड. निमाण्या बेसांवाक उबे रावया.